तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सोम्या विरडता थोडा मोगान तुका लब्धता करत्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सोम्या विरडता थोडा मोगान तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवास मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो खंयच्या काळात आमी आसा थोड्यांक प्राज्य तसो काळ थोड्यांक करज मासो काळ पूण तुका आनी म्हाका आमकां आतां मात्र गी हे 40 दीस मात्र गी निमानो श्वास पर्यंत कोण होरेतां सवय आसात कोण न्हवऱ्या सवय आसात कोण तांच्या सम्या सोडून दरा सवय आसात तांकां निमानो श्वास पर्यंत करपे सो काळ जायत्यांक हे दीस काप्पू दिना पूण आमकां सगळ्यांक बेळी दिना संवसारांतल्या जायत्यांक ब्लॅक डेज 40 डेज ब्लॅक डेज पूण आमकां सर्वांक वायट डेज फरक पळया कित्याक फरक गे म्हळ्यार कोणाक 7 कळीस जालां तांकां सुटका लाभल्या ते स्वतंत्र जाल्यात आनी आज हांव धैर्यान सांगता म्हाका सुटका मेळ्ळ्या हांव स्वतंत्र जाला मात्र न्ही सतांत आसा उजवाडांत आसा देखून होरेत आसा आसून जिवीत जडून आसा तांचो जिवीत खंयसरी तुमी संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो मतीन दवरून त्यो पाळून त्या रिती रिवाजांक गुलाम जाल्यान तर काळोखाक वचून काळोखाची कामां केल्यान जाल्यार तें सगळें देवाक मानवाना म्हणलें मानून घेवया ती सगळीं पातकां म्हणून वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वधरा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव मुसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच आमकां बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन. सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर. महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्व वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोम्या देवा देवाचे
श्रेणीये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोत्का तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमची मागणी मानून घे पित्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत जोन दिलें आसता तो जावन उजवाडान ताजो कोण पाटलाव करता ती उजवाडान सदांच आसतली म्हणलो संदेश घेवन आमी जीवन आसा देखून सदांच त्या उजवाडाच्या कामाक सागसावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे पवित्र पुस्तकाची उतरां इसाइया अध्याय 58 खरी भक्ती तामान आसतना बोब मार तूं तरी पर्यंत तुजो ताळो उबार म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पदकां आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडवना म्हणल्या भशेन 3 दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकतात म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सोडूंक अत्रेकतात तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हणून उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हणून प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दया नासता मोठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरगार पावूंक तुमच्यान जमचें ना तुमी उपास करतना एका जिव्या भशेन तकली बगयतात गोणयेचेर आनी कोपराचेर आड पडतात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हणून तुमी चिंतात असल्यार तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात ना हांव पसंद करता तो उपास हो आनी तिच्यो सांकडी मोडा जुवांची बांद जोडया दत्त सोंसलेल्यांक सुटका दिया हर एक जूं मोडो उडया भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नाकलेल्यांक बिडार दिया विंग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांगी नाका तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाई बेगीनच बरें जातले तुमचे नितीवणपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान वेतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यार आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तुमी ताका आपयतल्यार आनी तो म्हणटालो हांव हांगा आसां तुमी झूम मोडोन उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासतना आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार भुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजवण जाल्यार बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो सुके कडेबूय तुमकां दोशी करतलो आनी तुमच्या कुडीक गटाय दितलो तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यार केदीच सुकोवन वचनात सगळे जरी सारकी आदीं तांव पाड पडून आसात
त्या तुमच्या शाराचे पुनर्निर्माण जातले आणि पुरातन बुन्यादीचेर तुम्ही नवी घरां उबी करतल्या. फूट भरून दिवपी आणि पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे उतर. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा परमणी जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 वळ 14 आणि 15. Matthew's Gospel chapter 9 and verses 14 and 15. उपासा विशांतले सवाल. तोवळ जुआंचे शिस जेजूसाशी येवन म्हणाले, आमी आनी फारिजेव सबार पोटी उपास करता, पूण तूं जेशीस उपास करिनात कित्याक? आमी आनी फारिजेव सबार पोटी उपास करता, पूण तूं जेशीस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगत आसता पर्यान काजराच्या वोवळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गे. होरेताक तांचे तोंड काडून व्हरचे दीस येतले आनी तो वळ ते उपास करतले. होरेताक तांचे तोंड काडून व्हरचे दीस येतले आनी तो वळ ते उपास करतले. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका ख्रिस्ता. होरेताक तांचे तोंड काडून व्हरचे दीस येतले आनी तो वळ ते उपास करतले. होरेता सांगता हांगासर जिवीत जोडून तें जिवीत संभ्रमान आचरसूंक होरेताक सांगता घेवन आसल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, कालच मुंबयतून एका भावान म्हाका वॉयस मॅसेज धाडला. फक्त तुमच्यो जायत्यो शिकोवणी आसात, हांव हर एक शिकोवण आयकता, पूण सिंजीच्या बुधवारा विशयान तुमची शिकोवण ना. तुमच्यो जायत्यो शिकोवणी आसात, हांव सगळ्यो आयकता, पूण सिंजीच्या बुधवारा विशयान तुमची शिकोवण ना. ती एक पटी दिया फादर म्हणालो. कसली शिकोवण? सिंजीच्या बुधवाराची शिकोवण खंय? आतां बुधवार गेला, येवच्या वर्सा येतलो परत. सकाळी सकाळी आमी नाश्तो करतना आमचे गोंयांत हांव भाव येयल्यात, ऑर्लांदो आनी बहीण पिया येयल्यात. उलयता उलयता म्हणाली खंय ह्या वर्सा सिंजीच्या बुधवार गोबोर घालची रीत विंगड जाल्या खंय. हांवें सांगलें तांकां, थोडे म्हणाले खंय गोबोर घालच्या बदलाक आगमेशण या म्हणा खंय. तूं गोबोर घाल, ह्या गोबरांत लोळ, गोबरान न्ही दे, ह्या आगमेशणय ह्या आगमेंतान ना. पूण तुजी जिणी बदल ना जाल्यार कांयच फरक पडना. हो नाटक कर. तशें म्हणटना पोर हट केदाळा बुधवारा म्हणजे 17 तारखेर खरेंच मातसो काळ सुरू जाला नेंगी. हांवें आयकल्ली एक ल्हानशी संगत, हांगाच मागणी येतले एका भयणीन म्हाका सांगलें, कोण असो जल्मा दिसा खरेंच मात येता म्हणून आनी तो आचारसूंक जायना म्हणून सिंजीच्या बुधवाराच्या पयल्यानच आचारसेला खंय, आनी कितें गम्मात खंय, कितें पार्टी खंय, कितें दाबाजो खंय. जल्मा दीस केदाळा, पूण आचारान केदाळा सिंजीच्या बुधवाराच्या पयल्यानच खंय. मात्र आनी एक संगत हांवें आयकली, सिंजीच्या बुधवारा म्हळ्यार
पोर 17 तारखेक हांव न्हू आनी 40 दीस खावंक जेवंक जाय जाल्यार बरी ना देखून एकलेक इल्ली घालची संवय आहली खंय इल्ली घालची संवय खंय दिसाक इल्ली घालची संवय आनी 40 दीस घालूंक ना म्हणून सगळो दीसभर घालनच बसल्या खंय सकाळ सांग सर गोठूनच बसल्या खंय वो नाटक बा बहिणीन आणि हे सगळें देवाक मान वता म्हण चिंतात की तुमी आज हांव उलयना देवाचे उतारच उलयतले खरी भक्ती कितें म्हणून आयच्या पयल्या वचपाना म्हाका आयको मेळटा इसायाच्या बुकांत अवसर 50:8 वळी 1 ते 12 आनी वयर कितें बरयलां खरी भक्ती कितें खरी भक्ती खरी भक्ती भक्ती नाही दर्यांतली भरती खरी भक्ती हे तरी ऐकून ती भक्तादारा नेंगी खरी भक्तादारा आणि कसली खरी भक्ती थांबा नासतना बॉब मार देखून ही भक्ती कितें म्हणून तुमकां सांगच्या खातीर मागीर हेंच देवाचें उतार बिग जेचेर युट्यूबाचेर वन इन क्रायस्टाचेर मागीर जायत्यांक तांच्या मागण्याच्या त्या ग्रुपांत आयकतल्यांक सांग कितें सांगायचें थांबा नासतना बॉब मार बोब मान सांगायचें खंय थंय हांगा उबो रावल्या वेळार हांव इल्लो बोब मारता बोब मात न्ही थांबा नासतना तांबा म्हळ्यार कितें मराठीन तांबा तांबा म्हणटात रावा रावा उंतले उंतले स्टॉप स्टॉप रुको रुको निल्लू निल्लू हांगा तांबा नासतना बोब मान सांगा कितें म्हूण सांगायचें तुतुरे बरी तुजो ताळो उबार लो उलयल्यार तुमकां आयकाना निंगी तूं रे बरी कान फुटले हा हा अशें सांगा आत्ताच आमच्या मागण्या जाल्ल्या उपरांत आमी इल्लो वेळ म्हणटाना हांकां कोंक नेतात माय भाशेंतच इतलें सोडोवन इतले दाखले दिवन इतली कांतारां करून बॉब मान आनी हांगाची इतली सावंड सिस्टम पिन ड्रॉप कितें म्हणटात एक 0 इको म्हणयत कांयच इको नासतना हांगा सांगिल्लें कोंक नेत माय भाशेन सांगिल्लें दाखले दिवन सांगिल्लें कांतारां करून सांगिल्लें मागीर तांच्या जिवितांत जाल्लीं गडितां मुखार दवरून सांगिल्लें तांकां समजना खंय समजूंक ना खंय आतां हांगातून भायर गेल्या उपरांत दुसऱ्या भाशेंत कन्नडांत ह्या तुळव्यान कशें समजाता म्हणलें सवाल आमच्या मायभाशेंत आमकां समजूच्या रितीन ते शुद्ध मायभास वय मू म्हणजे काय इल्ली गोद्दी गोद्दी आसा हांव तोतला गी तोतला न्हय न्ही या म्हज्या बावी तोतला न्हय न्ही सारकी सुडाळ स्पश्ट उलयतात मू समजता मू जाल्यार भाव भयणीन इतलें सुडाळ स्पश्ट समजोवच्या रितीन सांगल्या उपरांत देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां सत कळी जाल्ल्या उपरांत जर तर आमी ते स्विकार करिना तर कितें बरोवन घालां मुझे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर म्हज्या परजेक आपले गुन्यांव परगट करा आतां हांगासर तुमकां हांव तुमचे गुन्यांव दाखोवन दिता म्हूण चिंतिनाका आमी त्या गुन्यांवांतली कितलें सोडयल्लेली त्या गुन्यांवांतली आमी भायर आयिल्लेली पण आपल्या परजेक तांचे गुन्यांव परगट कर आणि जाकोबाच्या घराण्यांक आपली पातकां मात्र न्ही जाकोबाच्या घराण्याक म्हणजे इस्रायल परजेक आपल्या परजेक देवाच्या भुरग्यांक तांची पातकां कितें म्हणलें दाखोवन दी तांची पातकी जिणी कितें म्हणलें दाखोवन दी देखून तूं मार्काच्या वांजेलांत अवसर 1:15 न्ही जेजून तें सांगलें तुमची पातकी जिणी बोदाला म्हणाल हें काण्ण काडट घाल गोबोर घालचो ह्या कालें मुस्तायकी पिंदुली घालची ह्या कालें उपास करचो त्या विशयांत सारकें समजून घेया कितें गरज तो म्हणटालो जेजू म्हणटालो वेळ भरती जालो हो वेळ भरती जाला देवाचे राज लागीं पावला देवाचे राज तुमच्या लागीं पावला पातकी जिणी बदला पातकी जिणी बदला खंयची जिणी न्ही पातकी जिणी बदला
आता खाम कण घामात बुडलाय हें घामात बुडोवन तुजी मुस्तायकी घामात बुडल्या आणि मूर येता घाण येता ते दळा काले म्हणटा आमी मुस्तायकी बदल तुझे हात मेळ्ळे जाल्यात मेळ्ळे जावन गोबरान घाले म्हणटा साऱ्यान घे आनी कितें शेणांत बुडोवन आयल्या तुजे हात मेळ्ळे जाल्यात हात तुजे धुवन नितळ जा हें समजाता तर हांगा कित्याक हें समजना आमकां पात की जेनी बोदाला देखून आपल्या पर्जेक जाकोबाच्या पर्जेक तांची पातकां कळीत कर आपण नितीन चलता ते राष्ट्र आणि आपणे आपल्या देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणल्या भशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात पळया न्ही तीन चिंता तीन नितींत आसात म्हणून तीन चिंता तर धर्मशास्त्र पाळटात म्हणून तीन चिंता ती बाच्या उरली पुराय कोणांत म्हणून आज साबार लोक देखून तो उडवलो भावानी सांगलें तुकाच तो पयलें जाणा जा आदल्या हप्त्यांत हांवें ती शिकोवन दिल्या आनी तुका म्हाका आमकां जाणा जाय जाल्यार देवाच्या उतराक मुखार दवरून तूं कोण कितें म्हणलें जाणा जा हांवें चिंतयेत हांव नितीवंत हांव सत्यवंत हांव बळवंत हांव पवित्र हांव भाग्यवंत देवाचें उतार तुजे मुखार दवरलेल्या वेळार नीत आधार लागी सत तुवें स्विकार केला गी देवाक मानता तसलें जिवीत तूं जियेता गी भाग्यवंतपणी तुजें जिवीत तूं सरताय गी म्हणलें सवाल देखून जाकोबाच्या पर्जेक तांची पातकां परगट करा आपूण निती चलता म्हणून देवाचे धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणल्या भशेन आनी ती दिसान दीस म्हाका सोदतात हांगासर आमी तुमच्या मुखार कितें दवरता देवाचें धर्मशास्त्र देव कितें कुशी व्हरता तें तुमच्या मुखार आमी दवरता न्ही हांव कितें कुशी व्हरता म्हणलें हांगासर आमी चुकोवणी हांव कितें कुशी व्हरता म्हणलें आमी तुमकां सांगना देव कितें कुशी व्हरता पूण वो लोक कशें जियेता गे आपूण नीत आदारता म्हणल्या बरी धर्मशास्त्र पाळटा म्हणल्या बरी ते चिंतून आसात उलोवन आसात देखून जर मुखली वळ कितें म्हणटात आनी म्हजे वाटो वळखूंक अत्रेकतात आनी म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकता ताच्यो वाटो देखून सोम्याची वाट नीट करा म्हणल्यार जायते फुडें तुमकां उल्लेख करून सांगला सोम्याची वाट तयार तुमच्यो वाटो जायत्यो आसात सेवकांच्यो वाटो जायत्यो आसात संवसाराच्या मनशांच्यो वाटो जायत्यो आसात पूण हांगा त्यो वाटो न्ही हांगा खंयची वाट सोम्याची वाट नीट करा कितें वाचलें देवाच्यो आनी म्हजे वाटो वळखूंक अत्रेकतात देवाच्यो वाटो वळखूंक अत्रेकला म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात हय आनी ताजी नीत कितें सरस्पाची नीत कितें तें जाणा जाय मनशान केले कायद्यांक गुलाम जावन जिवन कांय फायदो ना सरस्पाची नीत पाळा आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात आनी देवाक लागीं सरूंक ते अत्रेकतात पूण लागीं सरूंक अत्रेक मात्र आसात खुशी मात्र आसा आनी म्हणटात मुखली वळ तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार ते चिंतात हें केल्यार देवाक मानता म्हणून इस्रायल परजा जाकोबाची कुळी तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार कितें चिंता आमी उपास करता कितें करता आमी उपास करता पूण तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार पळयनाय गण्य करिनाय तर आमी कित्याक म्हूण उपास करचो आमी उपास केल्ल्या उपरांत आमकां आशिर्वाद दिनाय आमी उपास केल्ल्या उपरांत आमची कामां बरीं जावंक सोडिनाय आमी उपास केल्ल्या उपरांत ती आमकां कितें मेळा तें मेळाचें करिनाय कित्याक उपास करचो न्ही आज जायत्यांनी अशेंत केलां देवाक म्हळ्यार हांव इतली नोवेनां केली आनी कितें दिवंक नाय इतल्यो वाती पेटयल्यो आनी कितें दिवंक नाय इतले फावटी वचून आयलो आनी कितें दिवंक नाय आज कळटलें कित्याक दिना म्हणून कित्याक मेळोंक ना म्हणून कित्याक आमकां तें जोडूंक जायना म्हणल्यार आज कळटलें साबार जाणांनी हें चिंतून पितेसपणां म्हणटा आमी पितेसपणां कोणेंय सांगलां तूं रेतीर केल्यार तूं थंय 9 दीस गेल्यार तुवें थंय भेट केल्यार आमी उपास केला तूं पळयनाय तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय इतले जाल्यार प्राजीत करता उपास मात्र न्ही प्राजिती करता दंडोवणी करता पिंतकर मुस्तायकी न्हेसता गोबराचेर न्हिदता तरी प्राजिताची परवास करिनाय तर आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें पळया न्ही गे देवाचे उतार आमकां सांगता हे सगळें आमी करता न्ही गे
करना साव असेल हांव इतलें कर न्ही तूं आमचे उपास पळयनाय तर प्राजिताचे गन्य करिनाय तर कित्याक म्हणून उपास करीचे कित्याक म्हणून प्राजित करीचे कोणा कडेन शीन कोणा कडेन शीन कोणा कडेन राग कोणा कडेन वादविवाद पळय मू इस्रायल पद्यसो वादविवाद कोणा कडेन आतां देव ताका जाप दिता ऐका पळया तुम्ही उपास करतात तेन्ना कण्ण कट्ट नाटक उपास दंडवण्य प्राजित आता देव उलयता तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही चलयतात उपास करतात ना वाती कितें म्हणजे म्हाका कितें बांदावंक ब्लॅकमेल करूंक देव म्हणटा तुम्ही उपास करतात प्राजित करतात हे 40 दीस मास्क नासतना जेतात पिये नासतना सोरो पिये नासतना रावतात पूण तुमचो धंदो करतात कसलो धंदो आणि तुमच्या कामागारांक पिडा पीड दितात पळ्यांनी तुझ्या फायद्या खातीर देवाक मोलाक घेवंक उपास करताय पूण तुजो तो धंदो तूं आदारताय मात्र तुज्या कामागारांक तुज्या हाताखाल वावर करतल्यांक पिडा पीड दिताय कश्ट दिताय देवाक मानवता गी आज देवाक कितें मानवता म्हणलें सारकें जाणा जाया आतां तुमी सांगा उपास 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 सगळ्या संवसार उपास करतले आसात वय मू उपास करी जेगी नाका उपास करी जेगी नाका कोणी उलयना भियेतात उपास म्हणलो करी जेगी नाका थोडे नाका म्हणून नाकाचेर बोट धरतात हांव सांगता उपास करी जे आतां उपास म्हळ्यार कितें भूक लागल्या रे हांवें भूक लागल्या म्हणून जेवंक तान लागल्या रे तान लागल्या म्हणून ते आज हांव कित्याक सांगता उपास करी जे म्हणून खाणा जेवणाचो उपास न्ही आज उपास करी जे तुवें आनी हांवें कसलो उपास म्हाका राग येता राग करीचे की दाखयचे की सोडीचे दमून धरीचे की वो उपास पळयतना म्हाका द्वेश खूब जाता भूक लागल्या बरी उपास म्हळ्यार कितें तो द्वेश हांवें सांडी जाय वय मू म्हाका ताका पळयतना मोसोर जाता म्हणजे म्हण जळटा उपास म्हळ्यार कितें ताजो मोसोर करीचे की ताका पळोवन उपास आतां आयकूंक मेळटलें तुमकां तुमी उपास करतात वय पळया तुम्ही उपास करतात उपास जाल्यार करतात जाल्यार हांगा खायनात जेविनात पूण वो उपास गरजेचो म्हणटा सरस्वत देव कसलो उपास ताचे बराबर लढाई आनी झगडी ताचे करतात बराबर तुजो टेम्पर कंट्रोल करूंक तुका जायना झगडाळ्यो तूं ताजे कडेन झगडताय काल आमी जेवणार आसतना अशें थोडे फावटी आमी काम जाल्ल्या उपरांत इल्लें रिलॅक्स म्हणटात न्ही आनी तशें काल चिकन सुक्का आसतना हांवें अशेंच म्हळें एकल्या गुमटी काणये नाका पयल्यान तुजी गुमटी लांब आसा परतून गुमटी काणी गेल्यार आनीक लांब जावंक आसा पांय सोदून पांय काणये नाका पयल्यान तुजे पांय लांब आसात आनी ते पांय केल्यार तुजे पांय आनीक लांब जावंक आसात म्हणून ताजो आनी एकलो म्हणालो जीब सोदी नाका जीब सोदी नाका तुजी जी पयलेच समजायलें तांकां आतां उपास म्हळ्यार असो भां भयणीन न्ही गे थोड्यांक दोळे म्हळ्यार पसंद म्हाका माश्ट्याचे दोळे म्हळ्यार पसंद थोड्यांक आनी बोकऱ्याचे दोळे म्हळ्यार आनी थोड्यांक भोवशा आनी खंयचे दोळे कोणाक दोळे कावन मागीर आमचे दोळे ओडले जातात जिबो कावन आमच्यो जिबो आमी केदां गोंयांत गेल्या वेळार एकलो भाव आसलो ते आमकां एका तेदा आमकां रावंक नासलें तेच आमकां जेवणाक आपण व्हरताले तें कालें टांग रोस्ट आसलें थोड्यांक टांग रोस्ट म्हळ्यार बारी आतां म्हाका उडास येता ते टांग रोस्ट कावन मागीर तांचे टांग म्हळ्यार कोत्ता न्ही जीब जाता आतां उपास करा दोळ्यांचो उपास खाणाचो उपास जिबेचो उपास मात न्ही आमच्या हातांनी करच्या करण्याचो उपास पांयांनी करच्या वायट चालीचो उपास
यें देव आशेता देखून तू कितें म्हणा पळया तुम्ही उपास करता तुम्ही उपास जाल्यार करता जाल्यार ताचे बराबर ताचे बराबर लढाई आणि झगडी करतात लढाई करतात झगडी करतात उपास करून कितें पाहिजे ह्या दिसांनी बहुशा पिये तेल्यांक ताळामाळा जाला पिये नातल्यार तांकां ती ओडणी तोडवूंक जायना देखून आतां बोतल मेळना देखून तांकां बायल मेळटा काल्याक हां मारूंक आनी काय झगडें करूंक लढाई करूंक म्हणून सांबाळ जाल्यात न्ही हांगा पिवूंक जाय पूण आतां उपास म्हणून 40 दीस कशें तोडवून रावतात पूण ताजो परिणाम दुसऱ्या कडेन काडटात राग न्ही म्हाका थोड्यांनी सांगिल्लें आसा ते अन्य धर्माचे ते उपास वेळार तांकां कठीण राग खंय तांकां आनी सांजेर पळय पुरो उक्तें जाता खव्यत म्हणटा न्हू कश्यो रास पडटात की गीद रास पडल्या बरीच पडटात खंय म्हळ्यार सगळो दीस मुसार तोडवून सांजेर कितें फायदो हांगा देवाचे उतार म्हणटा तशें तूं उपास करन दंडवण्यो करन प्रायजीत करन हेरां सगळें तूं झगडें करताय तर आणि दया नासता मोठी मारता दया नासतना मुठी मारताय तर आज तुम्ही करता तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो तुमच्या मागण्या की फायदो काल फळ ना उपासा की फळ ना आज तुम्ही करता त्या करता तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरगार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना देवाक मोला घेवंक जायना भावा भयण असलें कण्णे काडटा असलो नाटक असलो ड्रामा करण आमी देवाक मानवंक जायना भावा भयणी देखीन हांवें तुमकां सांगलां कितल्या वर्सां पयलें ही शिकवण जायत्या वर्सां पयलें दिल्या आनी हजारांच्या हजार लोकांनी ती आयकून तांकां सत कळीत जाला तुमचो ताळो देवा सची पावना म्हणटा देवाचे उतर असली भक्ती आदारून मनशान केल्ले खाली खाई दे म्हणून स्वीकार करून देवाक मानवानांतलें केल्यार खंडीत तें देवाक मानवाना तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भशेन तकली बागयतात न्हू मात्र न्ही वडोली सांगलें भावान उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक कळ्ळो नजो म्हणून हांगा उपास करता आमी सगळ्या संवसाराक कळयता आमी हांगा तुमी उपास करतना एका चिव्या बरी तकली बागयतात जडाक उदक घालना जाल्यार कितें जाता आनी बावुल्या वेळार जड कशें दिसता वय मू तशें तुका ताण लागल्या पियेन नातल्या वेळार तूं घालून जाताय भूक लागल्या जेवी नातल्या वेळार कितें जाताय नाका म्हणटा देवाचें उतर तूं उपास करतना एका चिव्या बरी तकली बागयतात तकली बागयताय गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात मात्र न्ही आज हांव सकला न्हीत गोनयेचेर न्हिदता आनी सोन्याक बेड्डाचेर न्हीद येता येदो पळय सुने खंय न्हिदताले गोनयेचेर तूं आतां 40 दीस कितें करताय तुज्या सोन्याक तुज्या बेड्डार आनी तूं देवाचे उतार सांगता गोनयेचेर गोबराचेर आड पडतात आड पडटात असलो उपास ओय उपास या रितीन तुम्ही प्राजित या करता तो रितीन दीस करचे ते प्राजित अन्य धर्माचे करतात जावं परत तांकां करूंक सोडा तांकां सत कळीत ना भाव म्हण ते कोणी करता जाल्यार तांकां पळोवन तुमी करिनाका तसलो उपास या रितीन तुमी करचे प्राजित वो उपादेस म्हाका पसंद म्हण तुम्ही चिंता म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात असल्याक तुम्ही उपास आणि सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस आनी म्हणटात असल्याक तुमी उपास म्हणून म्हणटात आनी सरस्वरा मानता म्हण चिंतात ना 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 हांव पसंद करता तो उपास वो ये सरस्वराक मानवाना हांव सांगचें की देवाचे उतार सांगता देखून करिनाकात ये सरस्वरा मानवाना देखून करिनाकात असली उपास करा असली उपास करा आणि तो असली उपास किती आता आहे का आणि तिचे सांगली मोडा आणि आजारचे सोडा वो उपास अन्याय करचो सोडा धोकाबाज म्हणटा अनित आजारची अन्याय करचो कोणाक लुटचें फोट मारची मात्र न्ही वायट आदारचें देखून हांवें ते कांतार केलां वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका
मेळे नाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका दार दी जेजू आनी तातो जें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू हें गरजेचें हांवें पसंद करचो उपास हो अनितीच्यो सांकली मोडा अनित आदारची सोडा ह्या 40 दिसांनी आनी कितें जायतें गुंडाय हें देवाचें उतर आयकोन नियाळ करन अनित आदारता तर अन्याय केला तर जाकेवा भाशेन तो सोडा सांडा आज हर एकल्यांनी हें चिंतेचें हांव अनित आदारतांगी अन्याय केलागी सोरलांगी लुटलांगी कोणाक पेल्याक दुखयतांगी ओडोली बाबान सांगलें न्ही सॉरी मॅथ्यू चॅप्टर 1:19 माते वाचो शुभ वर्तमान हांव एक वळ 19 ती सोपती जुजे नितीवंत मनीस हय ओडोली आमी आयकलें जुजे नितीवंत मनीस तरी मोरी एक अपकीर्ती हाडूंक ताका मोरी खुशी एक नासली. आपाकिर्ती हाडूंक ताका खुशी नीत नासली. आदारने सयत तो पळया न्ही हांव नितीवंत म्हणून जो नासो न्ही तो मरी एक नाली कितें म्हणटात आपाकिर्त हाडूंक ह्या तिका कश्टान घालूंक तो पळयना देखून तुजी नीत तुवें उसाचें तें सत तुवें जिवनचें तें जिवीत देवाक मानवास देखून अनीत आदारची सोडा जुवांचे बांद सोडया झू आतां झू म्हळ्यार कितें पाड्यांचे रेड्यांचे झूम बांदतात झूम म्हळ्यार वजें भार आज तुजे वरवीं कोणी कश्ट जाता गी म्हळ्यार आमकां साम विचारचें आज म्हजे वरवीं कोणाय की हे कश्ट गी हांव कोणाय की दग दितांगी कश्ट दितांगी ह्या म्हजे वरवीं आज वो या ती भियान खावजेन जिवन आसात गी म्हणलें सवाल हांव उठ बस करता गे म्हणलें सवाल उठ रे बस रे हट रे व्हर रे कर रे म्हणलें सवाल हांवें दुसऱ्यांचेर भर घाला गी म्हणून ह्या रितीन तुमी गुणांचें चिंतून पळया भर सभा रितीन देवाक मानवानांतलें करून आज हांवें आदारची रीत पालची नीत हेरांक एक भर जाल्या गी वजन जालां गी कश्ट गी म्हूण आमकां असं विचारया तसलें जू घालां तर सासूमायानो तुमच्या सुनांचेर सुनानो तुमच्या सासूमायांचेर जावयानो मांवांचेर मांवानो जमयाचेर भुरग्यानो आवय बापायनो भुरग्यांचेर भर घाला तर शिस्त न्ही आतां भर म्हणटा शिस्त न्ही शिस्त आमी पाळटा तुजे वरी म्हजे वरी कोणी भियान आसात कावजेनान आसात आज तूं आयलो म्हणटा ना सगळीं आज हें गरजेचें तुजें हजारपण हेरांक संतोश हाडटा गी या तुजें हजारपण हेरांक बेशें करता गी म्हणलें कोणाय मुखार तूं आनी हांव हजार जाताना गो बायले मुखार ह्या भुरग्यां मुखार हजार जाताना ह्या भुरगीं आवय बापाय मुखार हजार जाताना तो संतोश हाडटा गी एकवट हाडटा गी बिरांत उपदेश करता तशेंच तुजें सांगात काम करतले या तूं खंयसर काम करताय तो धनी या तुका भिरांत हाडटा गी ह्या थंय संतोष तुजें हजारपण जिवीत हाडटा गे म्हणलें सवाल ना हेरांचेर भर घालता गे म्हणलें सवाल हांवें सांगलें न्ही एकलो कुजनांत काम करता गो मिक्स चलयता वांटून जालां बायल आयली म्हणटा परतून गुर्र करून चलयली बायल गेली म्हणटा रावयली बायल परतून आयली हाका घालें फर्मावंक परतून चालू केली कोण बेस्ट येता कोणाक वो भियेला कोणाक आनी कित्या भर भिरांत खावजेनी आकांत म्हळ्यार वो सबार जाण चिंतिनात भाव भयणी म्हजे वरी ताजें जिवीत भिरांतीचें जालां कावजेनेचें जालां या जावं ताका जिवंक एक भर जाला जे कोणाचें जू दवरलां तर तें खाडा
दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया. कोणा तुम्ही दग दितात कश्ट दितात तांकां सुटका दिया. जावं दुसरे आमकां दग दितात पण आज आमकां सांग आमी कोणाक दग दिता जाल्यार हेरांनी दग दिल्ल्यांक देव तूं तांकां पळयतालो पूण हांव आनी तूं आमी कोणाक दग दिता जाल्यार ब्लॅकमेल करता जाल्यार हे बेश्टायता जाल्यार हे कश्ट दिता जाल्यार दग सोंसतल्यांक सुटका दिया. सुटका दिया. तांकां स्वतंत्र करा. तांकां जायते सांगला कोणाकी भियेना कोणाकी बेश्टना म्हळ्यार तूं कोणाकी भियेना कोणी म्हाका बेश्टोवंक सकाळ हांवें कोणाकी बेश्टोवचें न्ही. कोणाकी भियेना कोणाकी बेश्टयना. तांकां तांच्या इतल्याक सोडा. तांची नीत करूंक तूं आनी हांव आमी कोण पूण तूं आनी हांवें कितें करचें ओडोलें सांगलां भावान. रोमन्स चॅप्टर 12:21 रोमन्स चॅप्टर 12:21 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 12 आनी वळ 21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी वायटान तुमकां नाकात. पाडाव करूंक सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. वायटाचेर जैत जोडा. देखून हांवें सांगलें आमी आमकां काप्पू दिना न्ही आमकां बेळी दिना. आमी काळोखान नांव आमी देखून उजवाडान काळोखाचेर जैत पूण काळोख उजवाडाचेर जैत व्हरूंक जाता. काळोखाक उजवाडाचेर जैत व्हरूंक जाता. आमी काळोख तुवें काळोख जाल्यार आमी कितें जाता आमास जाता. आमी काळोख आमी काळो तुवें काळो म्हणून हांवें सो मायका आमी काळोख तुवें काळोख जाल्यार आमी आनी व्हडली अमास महालय अमावास्या जाता. पूण हांव उजवाड जाल्यार तूं कितलोय काळोख जा म्हाका कांय फरक. तूं कितलोय काळोख जा पूण हांव उजवाड जाल्यार म्हाका कांय हांगा देवाचें उतर तें सांगता आमी जाय जाय उजवाड. मॅथ्यू चॅप्टर माथ्यो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आनी वळ 14 तुम्ही संसाराचो उजवाड. आमी जाय जाय उजवाड संसारचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर. दोंगराच्या ताळवेर तुदयेर शिखराचेर बांदलां तें शहर लिपोवन शहर वराना. लिपोवन वराना. त्या भाशेन कोणी मनीस आं दिवो पेटोवन कळशे बंदा तुजो दवरिना. उजवाड कळचे बांदा दवरी नाका. बगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो देखून हांवें दिवटने सांगलें दवरता. आमकां गरज म्हणा कित्याक म्हळ्यार तुजो उजवाड खाली हे थोडे दीस न्ही हर एक दीस हर एक घडी दिवटोनेर दवरलेलो आसा. पोर बुधवारा राती एकले आवय म्हाका फोन करता. फादर एक सवाल आसा इसार येत गे. इसार बाय काय कितें जालें न्ही हा सिंजूचो बुधवार मास काव्यत गे म्हणाले. न्ही काल रांदलें उरलां भुरगीं रडटात मम्मी मास दी न्ही तांकां तुवें खा तांकां दी म्हळें. तुवें खा तांकां दी म्हळें. मागीर हांवें तिका सांगलें फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4 कितें सांगलां तुमकां तुमचो जेजू आनीक कुर्सारूम काडटा जाल्यार खाय नाकात म्हळें ताज्या पयलें. सोमयेंतय राव राव सदांच तुमचो जेजू कुर्सारूम काडटा जाल्यार खाय नाकात म्हळें पयलें. तुमच्या जेजूक पुरलां तो आनीक उठोंक ना जाल्यार खाय नाकात म्हळें. तुमच्या जेजूक आनी कितें आनी वर्सा वर्स कुर्सा येतात पुरतात कुर्सा पुरतात तें तूं चिंता जाल्यार सत म्हणटा जाल्यार खाय नाका म्हळें. पूण तुजो जेजू जिवान जाला तुका जिवीत जोड दिला तुज्या पातकाच्या बक्षांनी जोड दिला तुका उजवाडाक हाडला म्हूण चिंताय तर तुवें का तुज्या भुरग्यांक दी म्हळें. आतां वास सोमयेंतय सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोम्या तें सदांच तुम्ही 40 दीस हे 40 दीस कितें करचें आतां मायनस करया गे बरें लां कितें सोमयेंतय सदांच सोम्या तें सदांच आतां 40 दीस कितें करचें तुमी घेतात म्हणजे म्हळ्यार सर्त कितें म्हळ्यार सर्त कितें 40 दीस नात हांगा वर्स ना 40 दीस वर्स हप्तो म्हयनो दीस वर मिनीट म्हणलें अरे घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका दिनवा गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव बरें चिंता बरें पळयतां बरें आदारतां बरें उलयतां हांव बरी जिणी देवाक मानवाची जिणी हांव जियेतां जाल्यार हरी एक घडी भाव भयणीन आमी सोम्या सोम्या आसून संतोश पावसे. हें खावंक नजो तें खावंक नजो हें खायचें तें खायचें म्हणलें आशा ना.
हर एक दीस सोम्या सवय तुम्ही संतोष पावा परत्या नाव सांगता परत्या नाव सांगता संतोष पावा हांवें सांगलें तांकां संतोष पावा रांदलें आसा जेवा संतोष पावा सदांय रांदून खालें मास्क रांदून खातात की ह्या काळार जावचें ना पेट्रोलाचें मोल 100 उतोरलां डिझेलाचें 90 उतोरलां ह्या दिसा सदांय मास्क खावंक बदला ते आमची मांसां खातात पण जेन्ना देवान दिलां संतोशान वांटून एकामेका पळोवन उदारपणान काय देखून फाटी आता हर एक झू मोडून अरे उडया आतांचें झू वजें भर मोडून उडया भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया आतां ऐका तुमी जेवा आनी हेरांक भुकेल्ल्यांक दिया खाली अमको म्हणून तूं भितर दवरल्या पावना रांदून आयल्या वेळार कोणी आसा जाल्यार भुकेल्ल्या सोमी तुमचो उंडो वांटून घेया आज तें दान धर्म आज हांव खावन बऱ्या भलायकेंत आसा आसा पूण दुबळे धाकटे आसा तांकां खावंक ना जेवंक ना एक बरें जेवण तांकां भुकेल्ल्यांक तुमी उंडो दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया म्हळ्यार बरें आदारा गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया बऱ्यो करण्यो आदारा म्हणटा देवाचे उतर देवाक मानवोवचे रितीन हे पळय 40 दीस दुकरांक बारी संतोष खंय सुमार आयलां वॉट्सॅपाचेर आनी 40 दीस कंत नासतना न्हिदे रे बाबा म्हणटा दुकोरान एका दुकराक आमकां कोणी दुसूंक येना रे खंय 40 दीस दुकरांक फ्रीडम आनी तुमकां जेल 40 दिसा उपरांत तांकां जेल आनी तुमकां सुटका अशें चिंतून गेल्यार आमकां बरें आदारूंक जायना भुकेल्ल्यांक उंडो दिया गरदार नातलेल्यांक रावोंक बिडार दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया विंग्यांक पांगरूंक दिया कितलोसो लोक आसा न्ही आमचे कडेन दारा बसता आसा देखून या 40 दीस नासलें पोरणे पिंदुल्लें घालून मूग दिल्यार मागीर नवें घाली येत न्ही नाजाल्यार नवें ना जाल्यार नवें खाण घेवन हाडी येत न्ही असलें चिंताप नाका भाव भयणीन बदल्या खरी भक्ती अशी जावन आसा बऱ्यांतलें बरें हेरांक दिवन पळया आनी तूं सादें न्हेसोन पळय म्हजी बरी मुस्ताकी हांवें दुबळ्यांक दिली कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवितांत एक पोटी तरी ते बरें न्हेसोन ती संतोश पावोन दित सगळें जिवीत बरें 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 न्हेसोन खावन जेवन हांव जिवीत जोडून आसा संतोश भोगून आसा ही दुबळी धाकटी तें चिंताप तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें न्ही पिंदिल्लें न्ही काय सुतां सुटिल्लें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गी थोडी दितात रासान दितात कोणाक घालूंक जायना पेंटाक एकच पांय आसता बरें बुतांव गेल्ले मागीर बुतां हांव सोदीचे हे शिवून सुटिल्ली विणग्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक साडी नाका संबंद साडी नाकात हें गरजेचें संबंद देवा कडेन संबंद एकामेका कडेन संबंद साडी नाका देवाच्या भुरग्यां कडेन संबंद वडोल एका भयणीन हांगा मागलें न्ही म्हज्या कुटुंबाक हांगा येवन देवाचें उतर आयकून आज म्हज्या भावां कडेन भयणी कडेन कुटुंबादारां कडेन सगळ्यां कडेन हांव राजी जावन ती आज म्हज्या मोगान आसा उलयनातली व्हडल्यान उक्त्यान सांगलां वडोल उलयनातली पूण आज तांकां वचून मेळोवन उलोवन आज आमी एक जाल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या तेंच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी हें गरजेचें जेजू ते आमी एकवटल्या आनी जेजू ते एकवटलेल्या वेळार न्ही हांवें सांगलां न्ही तुमकां ह्या दैवीक मिसावांत कितलीं जाणां एकवटल्यान आजून पर्यंत ही घडी पर्यंत म्हाका कोणाय कडेन खंयचे इसार वत्ताय खंयची गरज पडोन एकामेकाच्या गरजान पावोन आसा हें गरजेचें भुकेल्यांक सगळें उंडो वांटून घेया घरदार नातलेल्यांक घरदार दिया आसा तर कितलीं आसात
आनी विणग्यां पांघरूंक दिया आनी तुमचो संबंध साडी नाका. आ संबंध तुटल्यार संबंध तुटून तुमी उपास करनी दोंडवण्यो करनी प्राजीत करनी कितें फायदो. देवा कडेन सारको संबंध ना, पेल्या कडेन सारको संबंध ना. खाली पिवचें हांव सोडलां 40 दीस, खावचें मांस खावचें हांव सोडटां, कितें फरक. ताज्या बदलाक हें देवाचें उतर आयकून आसा जाल्यार संभ्रमाचार सियानिंगी. मागीर आमकां आयको मेळटलें जुवांवचें शीस, जुवांवचें शीस, जेजूचें शीस न्ही. आतां थोडे जुवांवचें शीस आसूंक पुरो तुमचे मदें उदकान बुडचें जाल्यार. आनी जेजूचें शीस फरक मागीर कळटलो इल्ल्या वेळान. ते तुमी कोणाचें शीस, संवसाराचें गी, जुवांवचें गी, या संवसाराच्या त्या संवसारी सेवकांचें गी, या तुमी जेजूचें शीस. जेजूचो संबंध जोडल्यार आमी क्रिस्ताचीं. हांवें सांगलां न्ही कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत 3 आनी 23, 1 Corinthians chapter 3 verse 23. क्रिस्ताची म्हणल्यांक पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची वयतर आनी क्रिस्त देवाचो. आमी आनी क्रिस्त देवाचो जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं. आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी. देखून वास जाता. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची वयतर आनी क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो देखून जेजून तुका आनी म्हाका आमकां बापाचो एकवट आयला. वो एकवट आमी घट करचो गरजेस. आनी जर तर खंयच्यो रिती रिवाजो कानूना कायदे आमकां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांतान विंगड करतात, बापातान विंगड करतात. आतां तुमकां एक हें आसा, कितें विंसवण आसा. कितें विंसतात तुमी? बापा पुता समेन तुमी एकवटांत रावचे म्हणून विंसतात की या वेगळें जायचें म्हणून विंसतात? हें गरजेचें. म्हज्या जेजूतान म्हाका कोणेंच पयस करिनाशें, म्हज्या जेजूतान म्हाका कोणेंच विंगड करिनाशें सत्रय. उपासी म्हाका जेजूतान पयस करिना. ह्या खंयची प्राजीत दंडवणे कायदे कानून आहे म्हाका म्हज्या जेजूतान. गलातकारांक बरयल्या पत्रां 5:18. Galatians chapter 5 verse 18. Galatians chapter 5 verse 18. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमकां हो आत्मो चलयता वय जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. आमी खंयच्याच नियमशास्त्र काल देखून प्राजिताचे कायदे हे करज मानले कायदे हे काले म्हणटात कळले कायदे उपासाचे कायदे आनी पळय आमकां परतन वास पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र घालनात. आतां रोमन्स 8:14 वास. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 8:14. खंयचो आत्मो चलयता जाल्यार जांकां देवाचो आत्मो चलयता कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची ती भुरगीं. देवाची भुरगीं ती नियमशास्त्र काल देवाची भुरगीं नियमशास्त्र काल देवाची भुरगीं कायद्या काल देवाची भुरगीं असल्या खरंच मात हें पाळीचें तें पाळीचें हेरां दिसान तें आनी कितें पाळीचें म्हणल्यार कायद्या काल. देखून हांव देवाचो भुरगो घे म्हणलें गरजेचें. हांव देवाचें भुरगीं घे म्हणलें सवाल. हांव सोम्याच्या एकवटांत आसा घे म्हणलें सवाल. आसाय तरी हें सगळें म्हाका गरज ना. नातल्यांक गरज सोम्याच्या एकवटांत आशिल्ल्यांक गरज सारकें ऐका. सोम्याच्या एकवटांत नातलेल्यांक गरज तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय घे म्हणलें तुका आसता विस्तार. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची. हांव संतोषांची येता बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान एक दीस न्ही हर एक दीस. आतां फाटी हे पयल्या वाचपाक तुमचो संबंध सांडी नाकात तेन्ना फांत्या बरी तुमचो आनी उजवाड जेन्ना तुजो संबंध देवा कडेन जेन्ना तुजो संबंध हेरां कडेन पेल्या कडेन बरो आसा तेन्ना फांत्या बरी पांत्या बोरी तुमचो उजवाड दनपाराचें वत न्ही खडखड वत न्ही. दनपाराचें खडखड वत न्ही
पांत्या बरी तुमचो उजवाड पर तुमचो जळटलो. उजवाड परत जळटलो. पांत्याचो सूर्य वयर येता येताना परत जळटलो. कसो येता पळयल्या तुमी? सूर्य उदेंसो पळयतात बुडसो पळयता वय मू दनपारां सीदा तकले वयर आसतना कोणी पळोवंक येता ते. उदेंसो कित्याक? कित्याक मळबार सूर्य पृथ्वीर वाड विस्तारला. उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळो. मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तार. उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळ. फांत्याच्या फांत्या बरी तुमचो उजवाड पर उजवाड जळटलो. पर जळटलो. पांत्याचो उजवाड नाजूक उजवाड. देखून ते म्हणटात न्ही कोणा विटामीन डी उणें आसा सकाळीं 8 तो 10 वरां म्हणसर वतान बसा. कोणाच्या कुडींत विटामीन डी उणें आसा टॅरसार वसा आनी सकाळीं 8 तो 10 वरां म्हणसर बरें त्या वतांत बसा या न्हिदा लोळा. आनी कशी भलायकी तुजे ते भितर येता पळया. आतां धाकलो माध्यम स्वामी तशें फांत्या बरी तुजो उजवाड पर जळटलो. आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे बरें जातले. गायी बेगीच बरें जातले. संबंध सारको आसल्यार गायी बरे जातात. संबंध सारको आसल्यार पिडा गुण जाता. आज जायत्यांक संबंध तुटला. वखदां खातात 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 कांयच परिणाम ना वखदांचो. देखून जायत्यांक सांगलां पयलें देवा कडेन तुजो संबंध सारको कर आनी पेल्या कडेन तुजो संबंध सारको कर. पळया कशें तूं भलायकेंत आसाय रावताय म्हणलें. तांकां वस्तेरे तर व्हडलो गुंडायन आमी तुमकां तें दाखोवन दिता. कित्याक ही पिडा, कित्याक ही कंत, कित्याक ही बेजाराय, कित्याक तुजे थंय ही भिरांत कावजेनी आकांत. संबंध सारको ना देखून. देवा कडेन पयलीं संबंध आमचो सारको जाय. देवाक मानवचे रितीन. आनी पेल्या कडेन आमचो संबंध सारको जायचे. पेल्याक मानवच्या रितीन भियेनाकात. देवाक मानवच्या रितीन. पेल्याक मानवच्या रितीन तुवें दिल्यार माताचो संबंध हाडल्यार मा संबंध. हांवें खंय वाचलें ನೀರು ಇಲ್ಲದ ಬಾವಿ ಹಣ ಇಲ್ಲದ ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಹೋಗುದಿಲ್ಲ ಕೈ. ನೀರು ಇಲ್ಲದ ಬಾವಿ ಹಣ ಇಲ್ಲದ म्हळ्यार खंयच्या बांयत उदक ना, खंयच्या घरात उडू ना, थंय कोणी संबंध तो संवसार असो. पूण हांगा अशें न्ही. देवाक मानवसो मेसवसो संबंध कितें. जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो. जुवंसो वांजेल आनी अवस्वर 15:12. जुवंसो वांजेल अवस्वर 15:12. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा जेस. जॉन 15:12. ओ म्हजो उपादेश. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी. संबंध म्हळ्यार वो खाली देवा कडेन संबंध दवरून बसल्यार पावना. तुजो हांव मोग करता जेजू म्हणून, तुज्या वाटेन हांव चलता जेजू म्हणून, तुज्या पांया तळां बसता जेजू म्हणून, तुज्या खातीर हांव गायता वाचता म्हळ्यार पावना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. ओ म्हजो उपादेश. उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. संबंध म्हळ्यार असो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो आमा सर्वांस. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो. ताका संबंध सारको करा. 40 दीस मात्र न्ही, जिनभर संबंध सगळ्यां कडेन. हर एकल्याक भाव म्हणून लेखा, भयण म्हणून लेखा. दुबळयलो सकला ग्रेस्तिलो वयर न्ही भाव भयण. कोणी आदार दिल्ल्यांक वयर, आदार दिनातल्या सकला न्ही. सगळ्यांक एकाच रितीन लेखा आनी
संबंध तुमचे- साने नका तुमचे नीतिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले नीतिवंतपण देवा मुखार तूं नीतिवंत म्हणलें कशें जू हांव सॉरी जुजे नीतिवंत वय मू तशें हांव आनी तूं आमी नीतिवंत जाल्यार आमचें नीतिवंतपण आमच्या मुखल्यान वचचें तुजें सत्य जिवीत तुज्या मुखल्यान वचचें तुजें भाग्यवंत जिवीत तुज्या मुखल्यान वचचें तुजें कापाटपण मुखल्यान गेल्यार तें देवाक आड रावला इजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2 इजायाच्या बुकांत वचो 50 आनी 9 1 आनी 2 तुजें म्हणजे आमचें कापाटपण आमी भितर पुराय कोटसाण कितें म्हणटात दुरसोणें वायट हगें मोसोर जिद्द पारीपण हंकार राग हें दवरून आमी येता तर हें कितें जाता आयका पळया सर्वेस परसो हात तारण करूंक सकाना मनयेत तितलो मोठवो न्हय मोठवो न्हय ताचे कान आयकूंक सकानात मनयेत तितले बेरे न्हय बेरे न्हय बगार बगार तुमच्या अपराधा वरवीं आमची पातकां आमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये आमचे मध्ये आणि आमच्या देवामध्ये वेगळा सर झाला वेगळा सार झाला वेगळा सर हर एक पाताक तुका आनी म्हाका आमकां देवा तावन मेकळें करता वेगळें करता हर एक पाताक देखून देवा कडेन संबंध तुटला म्हळ्यार देखून तूं तांची इस्रायल जाकोबाच्या घराण्याची पातकां परगट करा म्हळ्यार तूं आज तुका आनी तुज्या सरस्परा देवा कितें आड रावलां दुसरे म्हणटले संवसारचे कितेंय उलोवन दीत हें पाळिनात तें पाळिनात तें गरजेचें आज तुजो संबंध सरस्परा देवा कडेन कसो आसा आज तुजो संबंध पेल्या कडेन कसो आसा हें गरजेचें तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखेल्यान वता म्हळ्यार नेंगी कली डाल तुवें घेयचय कसली डाल भावार्थाची डाल कसलें हृदय कवच नीत जावं दी तुजें हृदय कवच नीत जायचे तुजें आनी म्हणजे आमची एफएस घरां पडल्या पत्रां वचो 6 आनी वळ 15 की बळे 15-16 समाधानाची स्वर सदांच भावार्थाची डाल घेया भावार्थाची डाल घेया तवळ नष्ट्या दुस्मानाचे उज्या बळे पालवंक तुम्ही सकतल्यात बाचे वेचे देणे तुमचे शिरस्त्रान म्हण घेया 14वी वळवास पाटी सरण असताना दृढ रावची गरज सत जावं तुमचें कमर बांद आणि नीत जावं नीत तुमचे अर्ध्या कवच नीत तुमच्या मुखल्यान वचून म्हळ्यार अर्थव आज तुजी म्हणजे आमच्या हृदय कालें बरें प्रॅक्टीस केलें हृदयानी आज तकली उखलून हांव चलता हांव हृदय मुखार दवरून चलता म्हळ्यार अर्थव नीत जावं दी तुजें हृदय कवच हांव नीत पाळटा म्हणटा कोणाय म्हाका उबें रावूंक तुका भिरांत ना कोणेय तुजेर बदलाम घालूंक की अवकाश ना नीत जावं दी तुजें हृदय कवच म्हळ्यार अशें देखून तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान फुडें वतलें आणि सर्वेस्पराची महिमा आनी तसल्यांचेर सरस्वतीची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली फाटल्यानच येतली तुज्या फाटल्यानच सरस्वतीची महिमा येतली बऱ्या आदार तेल्या फाटल्यान सरस्पर आसा ताजी महिमा आसात ताजी कृपा आसा ताजो आदार आसा ताजो आशिर्वाद आसा बऱ्या आदार तेल्या खंडी सरस्पर आसा ओ म्हजो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मनवाला म्हणून तसल्यांनी कोणाकच भिवची गरज आज हर एकल्यान आमी इसाची हांव नीत आदार तांगी म्हळें तेन्ना म्हणजे नितीवंतपण म्हज्या मुखल्यान वेता जाल्यार सरस्वतीची महिमा म्हज्या फाटल्यान येतली मात्र न्ही तेन्ना तुम्ही उलो मारतले त्या दाळा उलो मारा सरस्पराक त्या दाळा उलो मारा तुमचे खातीर हेरां खातीर हांवें सांगलां तुमकां जाकोबाच्या पत्रांत वचोर 5 आनी वळ 16 जेम्स चॅप्टर 1 and जाकोबाच्या पत्रांत वचोर 5 वळ 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 देखून तुमची पातकाय एकामेका उत्सारन सांगा आणि एकामेका पासून मागा तोवळ तुमकां बळैकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड शक्तिवंत आणि फळादीक देवाक मानवल्ल्या मनशांचे मागणे भोव चड सत्यवंत आणि फळादीक आणि कोण नितीन चलना तांचे कडेन मागोवंक सांगा नाकात भावा भयणी कोण नीत पाळिनात कोणा असो संबंध देवा कडेन पेल्या कडेन सरकोना भावा भयण तांचे कडेन मागोवंक सांगून कांय प्रयोजन ना कित्याक कितें वाचलें न्ही माने बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड शक्तिवंत आणि फळादीक बऱ्या मनशान केल्ले मागणे नितीवंत मनशान केल्ले मागणे
देखीन हांव कोणाय की मागोवंक सांगना, बेजार करनाकात. हांव कोणाय की म्हजे खातीर मागा म्हूण सांगना, बेजार करनाकात. कित्याक म्हळ्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रां वचून 3:10 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 3:10 नितीवंत म्हणलोच ना खंय. नीतिवंत म्हणलोच ना. नितीवंत म्हणलोच ना. एकलोपणी ना. जाणटो जावं. देवाक सोदतलो जावं. सगळ्या काळजार म्हणून सत्य आत्म्या सोदतलो जावं. एकलोय ना. सर मनीस देवातान पयस सरल्यात. देखून तसल्यांचे मागणे देव स्वीकार करिना. तांकां सांगून कितें पाहिजे. नितीवंत मनशांचे मागणे मात भोव बळादेक. आनी तुजें नितीवंतपण मुखल्यान येता जाल्यार तुवें कोणाक सांगची गरज ना. सरस्वती महिमा तुज्या फाटल्यान येतलें कोणें मागची गरज ना. वास्तीवळ 8वी. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले. मुखल्यान वेतलें. आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तुमच्या फाटल्यान ती पटापट येवन उंत आसतली. कोणेय तुजे खातीर मागची गरज ना. देखून हांवें सांगलां तुमकां, भक्ती खरी भक्ती आदारान नीत पाळा आनी पळया, सरस्वतीची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. आज हर एकल्यांनी नीत आदारल्यार एकामेका मागची गरज आसा की आमी महिमा देखून सरस्वतीची वाखाणणी करची गरज. आज हो संबंध आमचो, हो संतोष आमचो, हो मोग आमचो, हो एकवट आमचो, ही कितें म्हणटात सोडधाड आमची, हें बोगसाणें आमचें, हें बरें मोण आमचें, हें कालतेपण आमचें, हें सादेपण आमचें, हें भक्तीपण आमचें, हें देवासपण आमचें, हें मनशापण आमचें. आहा हें सगळें आमचें थंय वाडा जाय आनी सडा जाय बाबा. आनी तेन्ना आमी सांगीत तुज्या नितीवंतपणा वरवीं हें सगळें तुका लाभलां. तुजे गाय सगळे गुण जातले म्हणटा देवाचे अवतार. भितरले गाय, कुडीचे गाय, आत्म्याचे गाय, जिवाक संबंद जाल्ले गाय. हे नरिलिंगान तुमकां कळटात. कुडीचे गाय म्हळ्यार कुडीक संबंद जाल्ली पिडा. जिवाक संबंद जाल्ली पिडा म्हळ्यार मोतीची पिडा, ह्या काळजांतले दडदडे, ह्या भेंबिरांत कावजेनी आखन. आत्म्याची पिडा म्हळ्यार पातकाक वरवीं तुजो आत्मो कितें जाला, अशुद्ध जाला. तर सगळें तूं नीत आदारतना सगळें नितळ जाता, हाळू जाता. ओडोले भावान सांगलें न्ही, कितें हाळू जाता, कोणाक हाळू जाता. कोणाचें मन नितळ आसा, कोणाचें काळीज शुद्ध आसा, पवित्र आसा. कोण सोम्याक मानवाल्ले हें जिवीत जेतात ती हाळू. तांकां जडाय म्हणली ना. कित्याक तांकां बाडाय म्हणली ना. तुजी नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान येतलें, सरस्वती महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. आनी तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात. आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तेन्ना सरस्वती तुमकां अशी जाप दितलो. कितें तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा भियेनाका, हांव तुजे सवय आसा भियेनाका, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुजे सवय आसा भियेनाका, आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुका सांडसो भियेनाका. तूं अनाथ म्हणून भियेनाका, तूं विधवी म्हणून भियेनाका, तुका सगळ्यांनी सोडला सांडला म्हणून तूं भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवय आसा. आज भाव भयण नाका म्हणटात सौम्या संबंध न्ही. वर्सांत एक क्रिसमसाच्या पयले 3 हप्ते आदवेंत खंय, आनी उपरांत 40 दीस करजम खंय, आनी उरल्या दिसांनी पुराय गम्मातां खंय. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आमी ह्या भाशेन सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय, उजवाडान चलोंक जाय आनी देवाक मानवता तें करूंक जाय. जिणीभर सरस्वरा समर्पीत जाल्लें जायचें. सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वरी 1:28. 1 Samuel chapter 1 and verse 28. जीनभर न्ही खाली 40 दीस तूं आनी हांव जीनभर सरस्वरा समर्पीत जाल्ले जायचे. ऐका देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आपली जिणीभर. ऐकायलें तुमी? थोड्या दिसांचे जिवीत न्ही भाव भयणीनो. जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणांत. एका दिसाचें न्ही भाव भयणीनो. हें सत एका दिसा खातीर न्ही, नीत एका दिसा खातीर न्ही, हें जिवीत एका दिसा खातीर न्ही, निमाणो श्वास पर्यंत. देखून तें जिवीत आपणायलें आनी भिवंक ना, खावजेवंक ना कांयच. आज फाल्यां परवां फाल्यां म्हणलें चिंतूंक ना. आतां हें जेजू सवें मोरतना हें जेजू सवें मेल्ल्या नंतर
त्या बहिणींनी जशमान उसारले निमाने उसारले उतरां तेन सगळें जेजू तूं म्हजो हांव तुजी ताणें निमाने उसारलेलीं उतरां काल कित्याक तें जेजू समें आसलें जेजूक सांगता घेवन तें अंतरलें खंडे जावन जेच्या उस्क्यार तें बसोन आसा म्हणल्यार हांव सत मानता आनी तें तयार करचें भाग हांगा म्हाका सर मेळ्ळें त्या खातीर हांव संतोश पावता तुमी प्रेमोर ना गेल्यात म्हणून पण ह्या भयणीक जावन जायत्यांक अशें हांव हांगासर तयार करता देखून हो म्हजो संतोश ही म्हजी दादोसकाय सोम्या सोम्या रावाजय सोम्या सोम्या तुवें जियेजय सोम्या सोम्या तुवें हेमोराजय आनी सदांच सोम्या सोम्या तुवें उराजय ह्या खातीर म्हजें काम म्हजो वावर तुम्ही उलो मारतले तो तुमकां आयकतलो आनी तुम्ही जू मोडून उडिशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता देखून परत परत आतां तुज्या म्हज्या उडासा काडटात देखून तुमी झू मोडून उडया कोणाय विरोध बोट दाखयनाकात जोकी नाकात कोणायची निंदा करिनासता कोणायची निंदा करूंक वचनाकात कोबऱ्यो करूंक वचनाकात वडोले सांगलां देवाच्या भुरग्यां विशयांत कोबऱ्यो करूंक वचनाकात निंदा उलोवंक वचनाकात क्रिस्ताची म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्या विशयांत सुकोणी तुमी वाद विवाद करूंक या कितें म्हणल्यार तर्क करूंक ओ सो तो सो तीन तशी अशी म्हणून उलोवंक वचनाकात बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशा बदलाक हांगा क्रिस्ताची म्हणल्यार सवय कोण बुकेला तुवें हाडलां तर ताजेर वांटून घे कोण ताणेला कितें पिवंक दे कोण दुबळो एकूच तुस्तूर न्ही घाल्लें तुस्तूर सकाळीं काम करतना घालता तांचेर दोन परतून एक जोडी दोन जोडी आसात दुबळो ताचे कडेन कांय ना म्हणल्यार तुका कळटा ताका इल्लें दिया पांगरोवंक आनी दुखेस्तांक बुजेशात आनी कोणी आतां दुखींत आसात बेजारांत आसात म्हूण तुका कळना तर वचून एक समाधानाचे उतार बुजोवण्याचे उतार दिया धैर्य दिवचे उतार आज हें जायचें भाव भयणी क्रिस्ताचें म्हणल्यार सो हें जायचें अशें जायचें तुज्या आनी म्हज्या आमचें हांव आयलो बसलो गेलो तो संबंद न्ही उक्त्या नंगा तुजो संबंद देवा कडेन तुवें उसारी जय उक्त्या नंगा पेल्याच्या गरजां खातीर तुवें मागास जय पूण जायती येतात एकले येतात बसतात आयकतात उठतात वेतात देखून हांगासर आमचो एकवट ना तर थंय सर्गींच्या राजांत ती एकवट आसचो ना तूं हांगा वरें विंगड एकसूरपणान जियेताय रावताय जाल्यार हांव जालो म्हजें मागणें जालें म्हजी नीत जाली म्हजी रीत जाली म्हजें जिवीत जालें म्हजी चिंता जाल्यार थंय तुका एका कोणशांत रावचें पडटलें देखून आमी एका देवाच्या भुरगीं घराण्याची जाल्यार भाव भयण तो घराणे हांगास बांदून हाडिची तो एकवट हांगास बांदून हाडिची तो मोग आमी हांगास दाखयची थंय कशें आमी सुदारतले हांगास आमकां एकामेकाची वळख नाल्यार थंय कशी वळख जावची हांगा देवाक वळखल्यान जेजूक वळखल्यान देखून आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा देखून एकामेका मेळोवंक कोणा विशयान उलोवंक न्ही एकामेका मेळोवंक या तांचे कडेन ताचे सूख दूख आयकूंक तांचे तुमी आतां म्हाका कोणी मेळटा जाल्यार तुमचे सूख दूख मात उलया कोणाचे उलयनाकात आज त्या वरवीं मात्र आमी म्हणयत भाव भयणीन आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा देखून कितें परत वाचती वळू बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशा परत आमच्या उडासा काडच्या खातीर बुकेल्ल्यांक तुमी उंडो दिशात जाल्यार आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार दुखेस्तांक तुमी बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो पळया न्ही आमी सोम्याची ही कितें म्हणटात रीत आदारता तर वडोल बरेंकान सांगलां सोम्याचें मोन क्रिस्ताचें मोन तुमचें जाल्यार हें आपशेंत येता हे धैर्य दिवचें उतार बुजोवण्याचें उतार त्या जाल्यार तुजो उजवाड कांय उणें जायना भाव भयणीन कांयच उणें जायना दिल्ल्या वरवीं ह्या कोणाक बरें आमी उसारले कांयच हें जायना तूं हेरा विशयान बरें उलयतना जायतीं तुज्या विशयान बरें जर तर हेरा विशयान तूं वायट उलयतात हेरांय तुज्या विशयान वायटच उलयतात मुखार हा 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 म्हळ्यार फाटल्यान तें तशें अशें वसो तो तसो ताजी जी बेवाळ्याची देखून आज भाव भयण देखून बरें उलया व्हडो सांगलें न्ही बऱ्या वरवीं वायटाचेर वाचती वळ परत रोमन्स 12:21 रोमाकारांतल्या पत्ना वचो 12 आनी वळ 21
वाईटान तुमका पाडाव करूंक सोडी नाकात वाईटान तुमका पाडाव करूंक वाईटात आनी तुमी आनी किसड पाड जाय नाकात बगार बऱ्या वरवी बदलाक बऱ्या वरवीं वाईटा वयर जैत वरा वाईटाचेर जैत जोडा बऱ्या वरवीं वाईटाचेर जैत बरें आदारून शिका आमी वाचता न्ही इसाया चॅप्टर 1 and verse 16 and 17 इसायाच्या बुकांत आवस्वर 1 आनी वळ 16 आनी 17 तुमकां सुदुया तुमकांच तुमी दुया नितळ जाया नितळ जाया कुडींत न्ही मोनांत काळजांत तुज्या चिंतनांत उतरांत बोगणांत जिवितांत तुमी नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखार पयस खोटेपण करा खाडा पयस करा खोटेपण तें कंतार केला न्ही खंयस्तावन आयला संवसारार खोटेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण खंयतावन आयला संवसारार खोटेपण खंयसर पावला आमचे वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजनाका आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजनाका आपल्या देवा खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंयसर खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण खंयसर पावला आमचे आज ह्युमॅनिटी इज ग्रेटर दॅन क्रिश्चॅनिटी जायते फावटी हांवें उल्लेख केला ह्युमॅनिटी शूड बी आवर रेस लव शूड बी आवर रिलीजन मनशापण जायचे तुजी आनी म्हजी कूळ जात आमी मनशाक वळाचे मनशा जातीचे आनी मोग जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो धर्म उरल्या पुराय खंयचे गरजेचें न्ही मनशांनी केल्लें जेजू आयिल्लो मनशापण घेवन जेजू आयिल्लो मोग घेवन कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रां वचो 13 सांगता न्ही की 3 संगती आठापण आसात भावार्थ बरवसो आनी मोग पूण हातूं श्रेश्ठ कोण अशें आसता हां भावार्थ बरवसो आनी मोग हय भावार्थ बरवसो आनी मोग ही 3 मात्र बळतात ही 3 मात्र बाळटात पूण हांचे मध्ये मोगच श्रेष्ठ भावार्थ आसो न्ही मोग ना जाल्यार तुज्या भावार्थाक मोल ना तुजो बरवसो काणी येवन तूं बोब मारताय मोग ना तुज्या बरवशाक कांयच मोल ना पळया न्ही देखून आज बरें आदारलेल्या वरी आनी कितें करीचे पडटी तुमचे खोटेपण म्हजे दोळे मुखले पयस तुमचे करा खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा आनीक वायट करी नाका वायट करी नाकात बरें करूंक शिका बरें करूंक शिका न्याय नीत सोदा न्याय सोदा नीत सोदा कश्टतल्यांक आदार दिया पळया न्ही परत देवाचे उतर सांगता कश्टतल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया अनाथ आसात तांकां न्याय करून दिया विद्विसो पक्ष घेवन वाद करा विद्विसो पक्ष घे आनी वाद करा विद्विसो आनी येया उलोवन पळोवया म्हणटा हें बरें आदारून तुमी येया तुमची पदकां तांबडी ती आसलेली सगळीं जातात सगळीं पदकां बॉक्स जातात हें बरें आदारलेल्या वरी चड तुमची पदकां तांबडी तांबडी आसल्या रे रक्तवर्णाची आसल्या रे ती हिमा बरी धवी जातली बरी दोवी जातात आणि रक्तवर्णाची असल्या रे ती कापसा बरी धवी जातली बरें आदारून आमच्या पदकांच्या बॉक्सांनी न्ही केवल ह्या प्राजिताच्या काळार अयो वर्साची एक पोटी म्हणी प्राजिताच्या काळार कुमसार जायची म्हणून कुमसार जावन ही प्राण काले म्हणटात अन्यायाची कामां करता जाल्यार त्या कुमसाराक कांय मोल ना भाव हांव सांगता धैर्यान सांगता कित्याक देवाचे उतर सांगता त्या जाळा येया बरें आदारून येया नीत आदारून येया विद्विसो पक्ष घेवन झुजोन येया अनाथांक कितें कुमो करनी येया त्या जाळा तुमची पातकां रक्तवर्णाची जाल्यार ती कापसा बरी धवी जातली आनी हांव सांगता ते आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात आतां आयका हें सगळें केलां जाल्यार करता जाल्यार तुमच्या देशांत तुमी आसच्या गांवांत तुमी बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात बऱ्यो वस्तू खावंक पावतल्यात बरें आदारलेल्यांक बऱ्यो वस्तू खावंक तुमकां देव दितलो आनी
पूण तुमी इन्कार करून उपराशात जाल्यार जर तर देवाचे उतार, देवाचे कायदे, देवाची नीत तुम्ही इन्कार करतात, ते पाळी नसताना तुम्ही रावतात तर तलवार तुमकां ग्रास येतली. तलवार ग्रास येता. देखून तुझे म्हणजे आमचे बरेपण आमच्या हातांत आसा, कोणा देवाच्या हातान ना आनी पेल्याच्या हातान ना. भिये नाकात. बरें केल्यार ना जाल्यार अब्बा तुमी सांगलें. मालगड्यांनी बेश्टे ती गाद करूंक ना. बरें केल्यार बरें खातलो, ना जाल्यार मात्ती खातलो म्हणून बेश्टें सांगूं ना. बरें आदारलेल्या तुका बरें जाता बाबा. आनी कोणाक बरें जालां जाल्यार जावनूच आसता. संवसारी रितीन न्ही, हांव संवसारी रितीन पळयना. ते लुटोवन जाके बरी लुटोवन सोडे ग्रेस्त जाल्ले आसात. देखून तो रेट जाता न्ही, ह्या दिसांनी रेट जाल्यार कितले करोडांचे कितले मेळ्ळ्यात आनी कितले किलो हे मेळ्ळां ते मेळ्ळां पुराय पेपरार येता न्ही. पळोवन येता तुमी. तें बरें आदारून बरें जाल्लें न्ही. तें भिये नाकात. तें लुटून बरें जाल्लें. पण जायते लोक आसा आपणाचें आसलें हेरांकी दिवन आज देवान तांकां आशिर्वाद दिला. बरी भलायकी, शांती, समाधान, कुटुंबान मोग मायपास, एकवट, बऱ्या मनशांचो सांगात, बरें उतार, बरी एक काले म्हणटात साल समकोन सगळें. रोल भावानी सांगलें न्ही, मनशांनी म्हाका अशा बासकी दिजे म्हणून न्ही. देवा मुखार हांव नीत पाळटांगी, देवाक म्हजें जिवीत मानवा लागी. जें कितें हांव करतां तें देवान स्विकार केलां हांगे म्हणल्यार सवाल. पटये हेच्या पयले वचपाक. आनी तुमचो अंधकार दणपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. कितलो अंधकार आसूं दी आसलो. खंय आसल्याव न्ही, खंय आसाव म्हणल्यार आतां सवाल. आदल्या हप्त्यान देवान सांगलें खंय आसल्याव न्ही, आतां खंय आसाव म्हणल्यार सवाल. आसल्याव काळोखान, काळोखांतान उजवाडाक पावय म्हाका, असतां सताक वाट दाखय म्हाका, मरणांत हांव जिविताक उतरय म्हाका, तुजे चलोंक म्हाका चलय म्हाका, सोदून तुका आयलो सोमी, तुजे गरीब काळोखांत हांव सकल, उजवाड तुजो आसले हांव काळोखांत आसले हांव सगळें आसले हांव. पण आतां उजवाडाक आयले हांव आसा. उजवाडांत रावास जाय, उजवाडाची कामां करीस. ते न्यू लायफ ओल्ड लायफ कोणी कितें म्हणून दी. पयलीं हांव काळोखाची कामां करनासलो, पूण आतां हांव तितलेंच सांगल्यार पुरो. दुसरें व्हडलें तुमी देवाचे उतार काण दिवची गरज ना. हांव काळोखांत आसलो, काळोखाची कामां करनासलो, पूण आतां उजवाडाक आयला, उजवाडाची कामां करनासा म्हळ्यार पुरो. तांणी ओल्ड लायफ म्हणून दी, न्यू लायफ म्हणून दी, आनी खंयचे लायफ म्हणून दी, मिड लायफ म्हणून दी, आमकां कांय फरक पडना. सदांच जिवीत. आनी कितें सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. असल्यांक देव वाट दाखयता बाब. नीत पाळटल्यांक, सत मानून घेतलेल्यांक, देव बिरांतेच्यांक, खरी भक्त आदारतल्यांक सरस वाट दाखयता. पळया न्ही, एकूच वाट तो सोम्या, एकच वाट म्हज्या जिविताची, एकच वाट म्हज्या जैताची, एकच वाट तो सोम्या, एकच. सरस तुमकां वाट दाखयतलो. सुके करडे बंत तुमकां दोशी करतलो. आनी पळया न्ही, देव बिरांत तुमकां वाडली तर पोरेकल्यान म्हाका फोन केलो. हांवें सांगलें ती म्हणटा खंयच्याय घरा समाधान ना. समाधान घरांत ना, जाग्यार ना, तुजे थंय ना जाल्यार खंय सरी तुका मेळना म्हळ्यार हांवें. ते कन्या दादल्या कडेन काजार जालें. हांवें सांगलें ताजो विश्वास दुसरो, तुजो विश्वास. तो काळोखांत आसा, तूं उजवाडांत आसाय. पूण दोगांय तुमी उजवाडाक आयल्यार खंय रावल्यार तुमकां उजवाडत, नाजाल्यार तो काळोख तुका तिशीन व्हरता आनी उजवाडांत तूं इल्लो उजवाडकान घेवन तुजी चिमणी पुकू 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 जावन जळटा. कितें करचें. पण ते सरस्वती बिरान धरतल्यांक हांवें सांगलां किर्तन 120:8 साम 128. जो मनीस सरस्परा येता आनी ताच्या वाटांनी चलता, तो मनीस बागी, ताच्या वावराचें फळ ताकाच खावंक मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, जो मनीस, कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता, सरस्परा येता आनी ताच्या वाटांनी कोण चलता, तो मनीस सरस्वतीच्या वाटांनी चलता, तो बागी. तो मनीस बागी. तुज्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुकाच खावंक मेळटलें. न्ही हेरांक
हांगा पाटी आतां पयल्या वचपाक तेन्स सुक्या करड्या बुंयत सयत तसल्याक देव कितें करता ददोशी करतलो ददोशी करता तुज्या वावराचें फळ तुकाच खावंक दितलो आणि तुमचे कुडीक गटाय दितलो मात्र न्ही कुडी गटाय दितलो मोठाय न्ही गटाय मोठाय सोदून वचा नाकात गटाय गठाय दी म्हाका गठाय दी बळ दे म्हाका बळ दे गठाय दी म्हाका गठाय दी बळ दे म्हाका हांगा बाबा स्टॅनीच्या घरा थंय काम करतो क्लासाक दोन पातोर चिरे पातोर 40 किलोचे 2 पातोर 80 किलो हो शेवकल एकलो तोरता तो मोठो ना परती एक बाटी काल सिमेंट आनी हें कितें म्हणटात गारो सगळी बाटी एकलो तूं कोल माथ्यार दोन दुसऱ्या माळयेक चडटा ताका म्हणटात गटाय आनी बोळ न्ही मोठाय सोरस पळय तुका गटाय दितलो तुम्ही एके शिंपलेल्या बागे सारखी जातल्यात आनी तुमी एके शिंपलेल्या बागे सारखी शिंपलेली बागी आतां पोर मसार आमी पायपान उदक घालतले वते ते रांदय केल्या आमी 2 दीस काम करना तर स्प्रिंकलरांक घाल्यात 2 दिसांनी थंय सगळें पांचवें जाला पळया फरक पळया तुमी शिंपले म्हळ्यार गुता शिंपचे म्हळ्यार पयलीं आमी पुराय उदक शिंपतले माडयांक तोटाक वालीक आनी पुराय उदक शिंपचे आसले ताका शिंपच्याक कळटा न्ही हें तोड तेणें तोड ह्या वाटेन शिंपचें त्या वाटेन शिंपचें सगळें तोटूच उदकान भरल्या वेळार कशें आसता खंयच्या माडया तोटांक गेल्यात की तुमी वालीच्या तोटांक गेल्या थंय कशें आसा थंड आसता वय मू पांचवें आसता मू वय मू शिंपलेल्या बागी बरी तुमी आसतले म्हळ्यार अर्थ तो चारांय कुशी न्ही हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है हरियाली हरियाली जीवन में जीव जल देता है अर्थ वो नाका गे तुमकां नाका गे तरी काल्या मोसोर काल्याक राग काल्याक द्वेष काल्याक हंकार काल्याक हगें काल्याक नाबोगसाणें काल्याक हें पळय अशुद्धपण जाय म्हणटाय तें सोडूंक नाका तें तर रावल्या जाता संबंद देवा कडेन संबंद पेल्या कडेन सारको करा नितळ मनाची कितली बागी माथेव वांजेला वसर 5:8 मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 नितळ मनाची कितली बागी नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो तेका नितळ मन नितळ काळीस निस्कळ जिवीत आनी उपरांत मागीर 11-12 सुकून वसना तसले जरी सारकी केदींकच सुकून वसना तसले जर वाळची जर देखून हांवें आतां परतून घाला दैवीक कृपा वाळटा डिवायन ग्रेस फ्लोज म्हणून तुमकां आतां परतून दादा कंतार आमी व्हिडिओ करून धाडटा सुमार जाणांनी त्या विशयान म्हाका उल्लेख करून धाडला आयकल्ल्यातलें पावा ना आमकां सगळें वर कुरप्याचें काल म्हणटात वळ जर वाळटा केदींकच सुकानातली सुकून वसना तसली जरी सारकी आदी तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहरांचे पुनर्निर्माण जातले बरें न्ही अशें तुजें जिवीत बरें जाता ना खंय पणगेल पडिल्ले जागे ताचें पुनर्निर्माण जातलें आणि पुरातन बुन्यादीचेर तुम्ही नवी घरां उबी करतले कित्याक तुमच्या जिवितांत वयर येवंक ना पुरा कितें पणगेल पडलां देवा सशी येया आनी पळया त्या पणगेल पडल्या जाग्यात कसलो आशिर्वाद मेळटा पळया तुमी पुनर्निर्माण करतल्यात पुरातन बुन्यादीचेर पुरातन कोणें गेल्ली बुन्याद पोरणी जाल्या ती बुन्याद कान पुरातन बुन्यादीचेर तुम्ही नवी घरां उबी तुमी नवी घरां उबी करतल्यात फूट भरून दिवपी आणि पाड जाल्ली घरां नव्यान बांदपी पळया ती अशे लोक तुमकां म्हणटली नवें जिवीत नवें निर्माण नवा निर्माण हांवें सांगलें सगळें नवें जालां सगळें खंयचें तें कांतार हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू हांव नवो जालां जेजू म्हज्या काळजां
हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. देखून हांव सगळें नवें जाता. जेन्ना असली भक्त, खरी भक्त तूं आनी हांव आमी आदारता तर, जें कितें देवाक मानूं जाता तें हांव आनी तूं आमी करता तर, नीत आमी पाळटा तर. देखून जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक मात्र हें साध्य न्ही. जुवांव काडून घेवन, ह्या परिजेवांक काडून घेवन, संवसारी सेवकांक काडून घेवन, ह्या आनी खंयच्या ह्या पास्टराक त्या पास्टराक काडून घेवन आमी जियेल्या जायना. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका, मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 वळ 14 आनी 15. Matthew chapter 9 verse 14 and 15. तो वळ जुवांचे शीस जेजू सरची येवन म्हणाले. कोणाची शीस? समायका हांगा जुवांचे शीस विंगड, जेजूचे शीस विंगड. आता जुवांचे शीस येतात, जेजूच्या शिसा सरचे आनी म्हणटात आमी आनी फारिजेव सबार पोटी उपास करता. जुवांव येना, जुवांव येवन हांगा जुवांव मेला ताका कातरून गेला तो. ताजे शीस मात्र जुवांव काडून घेवन आसले, जुवांवक पातयेवन आसले, जुवांवच्या पाटलादार म्हणले जुवांवचे शीस हांगा जेजूच्या शिसा सरशी येतात. देखून आतां हे संवसारांत तुमी जेजूचे शीस जाल्यार जुवांवचे शिशी आसात आनी दुसऱ्यांचे शिशी आसात तुमच्या भोंवतणी, ते तुमचे सरशी येतले आनी म्हणटले आमी आनी फारिजेव सबार पोटी उपास करता. कोणी ह्या दिसांनी तुमकां आयकता मास खातात वय हांव जेजूचो शीस म्हणा तितलेंच. तूं जुवांवचो शीस जावं पुरो, हांव म्हज्या जेजूचो शीस. आनी जेजूचे शीस कितें करतले? पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक? जेजूचे शीस खाणा जेवणाचो उपास करिनात. जेजूचे शीस दुसरो एक उपास करतात. खंयचो उपास? रागातावन, हग्यातावन, मोसरातावन, द्वेशातावन आनी सर्ताच्या वायटातावन, पातकांतावन, कुसाड्यातावन वो उपास करतात म्हूण सांगायचे. तुम्ही खाणाक संबंध जालो उपास करतात, ह्या पिवानाक संबंध जालो, ह्या नेसनाक संबंध जालो उपास करता. आमी मोनाक, खाळसाक, आत्म्याक संबंध जालो उपास करता. हें गरजेचें. आज तें धैर्य तुका आनी म्हाका आमकां आसाय. तुमी तो उपास करा, आमी वो उपास करता. 40 मारूंक नात. गाळी पोजणे वायट कोणाकी, कोणा कडेन लढाय झगडे, कोणाचो वाद विवाद करूंक ना. वो उपास करा. आतां तुमचे घाय बेगीन गुण जातले. तुमचो उजवाड सकाळच्या फांत्याच्या उजवाडा बरी परस जातलो. आमचे हे पळय हे आमी उपास करता, तुमी उपास करिनात. जेजून कितें जाप दिली? होरेत आपणा सांगत आसता पर्यंत. होरेत जेजून दिल्ली जाप म्हजे सांगता होरेत आसा, हांव म्हज्या होरेता सांगता आसा आसता पर्यंत. काजाराच्या ओवळ्यांनी, काजाराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसचेत गे, दुखेस्त जावन आसचेत गे. होरेताक तांचे तावन काण वरचे. जर तर होरेत ना जालो, होरेताक तांचे तावन काण वेलें दीस येतले आनी तोवळ ते उपास करतले. उपास करतले. आमी होरेता सवय आसावंक ना, आमी होरेता सांगत आसावंक ना. देखून तो आमी सांगत आसा म्हणून पुराय पयस पयस आसलें कदेलां लागीं केल्यात. आतां तशें म्हणटाना एका टिचरीन सारलें एका स्टुडंटाक, वॉट इज द ऑपोजीट ऑफ वॅलेंटायन? ताका चेडो म्हणलो खंय ऑपोजीट ऑफ वॅलेंटायन इज क्वारंटायन म्हणलो खंय. वाय क्वारंटायन इज ऑपोजीट ऑफ वॅलेंटायन म्हणटाना ताणें म्हणलें इन वॅलेंटायन पीपल सीट क्लोज टू इच अदर, इन क्वारंटायन दे सीट फार फ्रॉम इच अदर. आतां आमचे वॅलेंटायन गे क्वारंटायन, तुजें आनी म्हजें वॅलेंटायन गे क्वारंटायन. आनी तुजो आनी म्हजो आमचो वॅलेंटायन कोण? कोण? कोण आमकां एकवटायता, कोण आमकां सांगाता दवरता आनी कोण आमकां दुस्पटायता? सारके मतीन दवरा. जेजू आमकां एकवटायता, सैतान आमकां दुस्पटायता. देखून आमी क्वारंटायनांत नांव वॅलेंटायनांत आसाव. म्हणजे आमच्या सोम्याक जेजूक वॅलेंटायन जावन काण घेवन ताच्या एकवटांत आमी आसा. देखून जेजू म्हणटा होरे तो तुमच्या सवय आसतना उपास करची गरज ना, पूण होरेताक तुमच्या तावन खाण वेला तर ऐका, होरेताक तांचे तावन काण वरचे दीस होरेताक येतले तांचे तावन विंगड करचे दीस येतले, खाण वरचे दीस येतले आनी तोवळ ते उपास परत करतले. तुम्ही संवसाराक वेचे दीस येतले, या तुमकां संवसाराक वचचे हे मनीस येतले. ते दाळा तुमी ह्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानुना हें सगळें पाळिजे पडटलें.
हांव देरान सांगता म्हज्या होरेता सांगता आसा आनी होरेत म्हजे सवें आसा म्हजे सवें जेजुवास हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवें जेजुवास हांव भियेना पयना राव देखून तुमी होरेता सवें आसा जाल्यार भिवची गरज ना बरें आदारा बरें उलया मात्र न्ही देवाक मानता तें करा बरी ह्या खरी भक्त आदारून सदांच समेच्या एकवटांत रावन जिवीत जोडा संभ्रम आचारा कितें बरें आसा सगळें समें वांटून घेया वय बुकेल्या समें तुमचें जेवान आनी विणगे आसलेल्या समें तुमचें नेसान मात्र न्ही गर्दार नातलेल्या समें तुमचे बेडारी तुमी दिवन सांगाता एकामेका मोगांत तुमी जियेता जाल्यार तुमचो उजवाड परत जळटलो मात्र न्ही ताची सरस्वती महिमा तुमच्या फाटल्यान सदांच आसतली हेंच जावं दी भाग तुजें म्हजें आमचें जेच्या एकवटांत असलेल्या हर एकल्याचें म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. परपिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगान ते बोल कलते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगान ते बोल कलते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बचादावाक सर्वेस्पोद मानून घेऊ. सर्गीच्या भो मोगाळ बापा जसो तूं सर बरो तुजी भुरगीं आमी तुजे बरी जावन बरें आदारूंक आनी उजवाडा साक जावन जियोंक आनी तुज्या सवय आनी तुज्या सर भुरग्यां सवय आमचो संबंद सरको करून घेवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवेत आत्म्यारी हांव खामच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपल्या हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. Pove darbaraso सर्वेस्पो तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे नेता ताका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय. बापा कोरस्तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेचपरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस घेत आणि अंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कररचे रगत पदकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पसोत आणि सुमेस मनशा पसोत ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणासा त्याच्या पुन्हा जिवंतपणा मी भक्तीपणे उडास करता व जिवित सोंड सडवंची काल्स तुका आम्ही समर्पित आहोत. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता. जेजूची कुडन रगस त्याला आम्ही समेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस प्रक्रिये प्रिय तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र बेस म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता मी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट तसो आमचो बावट गट कथीर कर. त्या सेकवडान आम्ही जे शंकर आणि त्या दैविक प्रीती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणा बरोसो धरून कोण मेल्या ते सर आमच्या भावा बहिणीची तू काकलूत कर. तांकां तुझ्या इश्ट खातीर मेल्या समेस तांक तुजें ते परत जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेसांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मरे देवाची सांगाती बग्यान धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो देई. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले त्या प्रार्थनेत आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी तूं आमची पापां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले शेतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सहताच्या काळोखांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले सहताच्या मारेकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. स्वर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी बरोवशा तेलांक आमकां तुजे उदारका करून सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमतिकांनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे त्या राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जट्ट्यांनी खेळस्ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकेन वखात तें जावं. पण जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव. जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव. जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या खावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या खावे मोजा पेल्याचो. जेजू म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो. जावच्या खावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या खावे मोजा
तुझ्या पेल्यासो प्रार्थुया. सर्गींच्या आबो मोगळ बाप्पा सता मिस्तर गोट आमकां उगडापे करून आज ते सत मानून घेतला देखून जेजूच्या एकवटान तुवें आमकां हाडलाय. सदांच तुका विश्वासीर रावूंक आनी ताजे तावन केदींग आमी विंगड जायन अशें सदांच ताजो पाटलाव करून उजवाडाची कामां करून तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपत वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवच्या वंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करच्या खामांचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात. क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार